गणपतीच्या सबसिडी ती वाढवल्या की हँडीक्राफ्टांना खूप वर्सां जाली आमच्या गणेश आयडल जे गणपती करतात चिकट मातयेचे तांकां 100 रुपया मानधन मेळटालें आनी हांवें जेन्ना येयल्लो तेन्ना हांवें केल्लें कितें तेंचे ते वाडयतालो जे पळय तेंचे 100 रुपया मेळटा थंयसर ताका सुबेज करून ना म्हणल्यार आयज तांकां 200 रुपया गेल्ले आसा गणेश आयडल जे पळय कोण करतात तांकां तेंचे डबल जाल्ले आसा म्हणजे अशेंच म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत जे कलाकार आहा तेंच्यांनी कला अशीच आपली राखून दवरची आनी ही कला आमची गोंयांत अशीच उरोंक जाय म्हणून हांव प्रयत्न करता म्हाजो तशेंच हांवें जे पळय क्ले म्हणजे जे पळय आमचे मिशिनां मेळटा पळय माती हें करपाचें आमचे गणपती करताले तेन्ना ते पांयान माती मेळटाले आनी जे लेबरर्स हाडटाले लेबरर्सांक आयज ना म्हणल्यार 1000 रुपया 1500 रुपया डेली हें जाता ताका लागून हांवें येयल्लो तेन्ना विचार केल्लो आयज ना म्हणल्यार 3 वर्सां 3 टर्म हांवें 3 फावटी हांवें जेन्ना गणेश करता त्या हेका 25 ते 30 पासून ती मिशिनां हाडून सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन दिल्ली आसा ना म्हणल्यार आयज आमच्या प्रेमील शेट ताका दिल्ली मया तशेंच आमचे डॉक्टर आमचो चंद्रकांत शेट्टी ताका दिल्ली आसा तशेंच दिव्या ताका तशें आमचे जी तारोळकर तशेंच आमच्या हे निलायला लोबो मायकल लोबो अशें गणेश गांवकार अशे खुबश्या मिनिस्टरांक आनी ते सगळे तेंच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन दिल्ले आसा म्हणजे लोकांनी तो हे दवरचो असोत आनी म्हाका दिसता जे पळय POPचे जे येतात हांगासर गणपती ते बंद जावपाची खूब गरज आहा आनी म्हाजी जाल्ली ट्राय आहा कितें ह्या फावटी तांकां खंयसर कोण हाडटात पळय तांकां रेटी मारून आनी जे आमचे गणपती चिकट मातयेचे जी आमची कला आहा आनी चिकट मातयेचेच आमी आदींसूनच गणपती हे पुजताले ते अशेंच लोकांचो विचारान लोकांनी हें करूंक जाय लोकांनी गणेश हाडटना सदांच चिकट मातयेचेच हाडप ते POPचे हाडप ना POPचे हाडीत जाल्यार आयज तुमकां खबर आहा ते कळे गणपती हांगासर दर्यान आमी न्हंयेन उडयतात तशेंच आमच्या बायनीन उडयतात ते उडाना ताका लागून हे खंय तरी बंद जावंक जाय ताका लागून म्हाजी आतां इतली ट्राय आसतली ते हांव करून दाखयतलों मी पहिला की रुलींग जे मिनिस्टर MLAs आसा ते खंय तरी आपल्या कॉन्स्टिट्युशन मिनी सनबर्न मारता आमी करून मोपा हांगा सनबर्न मारताले सो न्हय तुमचो डिमांड आसतलो काय कितें ते अजून टायम आहा अजून काय बट स्टील सर टायम लागता न्हू तांकां टॅक्सीचे अजून सांगला न्हू ऑलरेडी म्हाका आन्सर काय अजून तेजो मेळना पळोवया तुमकां सर 500 टॅक्सी